स्टील बॉडी पुढे चल पुढे जा गाडीच चल आज आम्ही सेवार अपॉइंटमेंट घेऊन मेळटा येयल्ले की आमचो अन्याय जाल्लो आसा धंगर समाजाचो आनी गेली 23 वर्सां आमी एस स्टेटीन दवरपा खातीर हे करतात 2003 ते 2026 पर्यंत तरी देखून आमचो गांव जाल्ला आनी लास्ट एक कन्फ्युजन म्हणून आनीक सामकें म्हणजे गूड न्यूज मेळपा सोडून आनीक आमकां शॉक वचपाचें अशें न्यूज येयल्लो की ट्रायबल मिनिस्टरीन आमचो प्रपोजल रिजेक्ट जालो अशे पद्दतीन लेटर आमचे गोवा गव्हर्मेंटाक बरयल्लें लेटर पयलीं उपरांत खरें आमकां शॉक येयलें पूण जेन्ना आमी डिटेलान गेले तेन्ना कन्फ्युजन आमकां कन्फ्युजन जाल्लें आमकां दिश्टी पडलें कित्याक आरजीआयन रेजिस्टर जनरल ऑफ इंडियान जे ट्रायबलाक लेटर बरयल्ली ते रिजेक्ट केल्ले आसली ते क्वेरीज काडलेली पूण ते देखून ट्रायबल मिनिस्ट्रीन चुकीन कितें तरी हांगा रिजेक्ट म्हणलें आनी ते जेन्ना आमी सीएमाच्या नोंदणी हाडून दिले तेन्ना सीएमानी ताबडतोब म्हणटा असो आन्सर दिल्ली गेले आमी दिल्ली सीएमाक बरोबर गेले आनी सीएमान ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन बी काही मेळप जालें तांकां सगळे सविस्तर सांगलें की हें चुकीचें जाल्लें आसा म्हणून त्या प्रमाणे सीएमान आनीक एक लेटर बरयलें 5 तारखेक जुनाच्या स्ट्रॉंग लेटर बरयलें की आरजीआयन रिजेक्ट केलेंच ना आरजीआयन आज पर्यंत 8 क्वेरीज काडली ही नवी क्वेरी काडली आनी नवी क्वेरी जी काडली ती तेजी रिप्लाय आमी ऑलरेडी दिल्ली आसा तेन्ना रिजेक्ट आरजीआयन केलेंच ना तुमी आमकां कळयताले हें चुकीचें कळिल्लें आसा तेन्ना तुमी एक परत रिवायज करचें अशे पद्दतीन आमचें स्ट्रॉंग लेटर आमच्या सीएमान बरयल्लें आसा ह्याच आदाराचेर आमी आमचे त्या बाराय तालुक्याचे कमिटी त्या भागाचे आमदार मंत्र्याक सुद्दां मेळ्ळे 2-4 दीस मेळत आसात सगळे मेळत आनी आयज आमी मुख्यमंत्री मेळपा येयल्ले हेंच रिक्वेस्ट करपाक की तुमी एक इनिशिएटीव घेतलाच लेटर बरयल्लें आसा तें जालेंच पूण जाता तितले बेगीन 1-2 म्हयन्या भितर हो इश्यू जो आसा रिजॉल्व करचो आनी आमकां न्याय दिवचो धनगर समाजाक अशे पद्दतीन रिक्वेस्ट आमकां केल्लें आसा ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन वचून परत हो रिवायज करपाची गरज आसा लेटर केला पूण तें फॉलोअप करचें अशें आमी म्हणलां जे आमी तेजे उपरांत आरजीआय येता म्हणजे होम मिनिस्टराच्या अंडर येता होम मिनिस्टरा कडेन एक आमचें अपॉइंटमेंट घेवन आमचें डेलिगेशन घेवन वयचें आनी तांकां सविस्तर सांगचें की गोंया धनगर समाज कितलो आसा तेंचेर कसो अन्याय जाल्लो आसा घाकू वेदांतले उरलेलो आसा गेली 23 वर्सां आमी जे आसा ते धनगर स्ट्रगल करीत आसात हे सविस्तर आमचें डेलिगेशन व्हरून होम मिनिस्टराक हे करचें हे आमी विनंती केल्ली आसा आनी सीएमानी आमकां उतर दिल्लें आसा की आतां की ऑलरेडी सीएम आतांच न्ही पयलीं पासून जेन्ना जी आमची क्वेरी येयी ताका रिप्लाय दिवपा खातीर सीएम आतां न्ही पयलीं पासून सीएमाचो सपोर्ट आमकां पयलीं आशिल्लो ना आशिल्ली पूण आतां जे कन्फ्युजन जे जाल्लें आसात तेजे खातीर सीएमान म्हणलां की आपूण जाता तितले बेगीन ट्रायबल मिनिस्ट्रीचे आनी होम मिनिस्टरा कडेन बी आपूण अपॉइंटमेंट घेवन ते सगळें आपूण रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न तुमची इतल्या वर्सांची मागणी आशिल्ली सरकार कितलेशेच येवन गेले पूण अजून तुमकां न्याय मेळना बाबू तुमकां बीजेपीन फसयले तेच म्हणटा आज पर्यंत जेन्ना 2003 ते आज 26 पूण ताच्या पयलीं सुद्दां 67 साकून आमच्या धनगराची मागणी जी आसा तशी आसा पूण घाकू वेद जाले उपरांत घाकू वेदांतले जे उरला ते 2003 उरला आनी 2003 ते 2026 आमी ज्यो क्वेरीज काडटा तेजे आमी स्ट्रगल करीत आसा ती क्वेरीचे निवारण करीत आसात आनी आयज एक बरी गजाल कशी
की RGI जो क्वेरी आजपर्यंत काढली आज आम्ही RGIची क्वेरी सगळी फुलफिल केल्ली आसा आज आमची क्वेरी बाकी उरली ना सगळे त्रुटी काडलेल्यो लास्ट एक गवळी धनगर म्हणून जे आमकां नोटिफिकेशन काडूंक जाय आसलें ते लास्ट क्वेरी ती सुद्दां आमी काडल्या कांयच उरली ना इतलें आसून सुद्दां जर आमी रिजेक्ट जावप हे आमकां शॉक आसलो आख्खे समाज बांदव शॉक की गेली 23 वर्सां आमी रावतात आज फाल्यां खंय कितें जातलें आनी जावपा सोडून जर उलटा आमकां न्यूज आयकपा येयलो तो खरोच शॉक आसलो पूण आयज परत देवाच्या कृपेन म्हणटाचे आनी मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान आज आनीक फावटी परत अशेंच एक किरण आमकां दिश्टी पडटा कन्फ्युजन क्लियर जालें आतां कन्फ्युजन आणि RGIचे हय क्लियर जालें म्हणजे आमी ट्रायबल मिनिस्टर कडेन मुख्यमंत्री खूब गेल्ले आसात आमकां घेवन गेल्ले तांकां तुमी सांगलां डिस्कशन करून तेच्या भायर रिटर्न 5 तारखेर त्यांनी लेटर बरयल्लें आसा की हे जे तुमी चुकीन हें केल्लें आसा RGIन ही केस रिजेक्ट केलीच ना जाल्यार तुमी आमकां कळीत आसतना गोवा गव्हर्मेंटान कळीत आसतना चुकीचें कळिल्लें आसा तें दुरुस्त करचें हें सांगलें आसा नवीन क्वेरी RGIन काडली बारीची कशी की हांगा आमी गवळी धनगर म्हणून नोटिफाय जाले गवळी धनगर म्हणून नोटिफाय केले आनी आमी RGI हें धाडलें पूण आमी नॅशनल OBC कमिशनाक हें धाडलें ना थंय अजून त्या रिपोर्टाचे धनगर आसा ते थंय करून घेवचे ही क्वेरीज काडली शेवटची क्वेरी ही नॅशनल कमिशन OBC कमिशन ते थंय करून घेवचे ही क्वेरीज काडली ते पिढी करपाक ते नॅशनल कमिशन हय तेच ते आतां करपा खातीर आमी तेच सांगला ते एक करपाक जाय ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन ते परत रिवायज करपाक जाय आनी आमच्या होम मिनिस्टरा कडेन वचून लास्ट हें करपाक कितलो वेळ लागतलो फुडले प्रोसिजर आमी मुख्यमंत्र्या कडेन सगळ्यांनी 12 तालुक्याच्या वतीने आनी सेंट्रल कमिटीच्या वतीने रिक्वेस्ट केल्ले आसा जे आमचे टोटल गोंयचे जे आमचे लोक आसात 30,000 त्या लोकांची वतीन ते आमी विनंती केल्ली आसा की हे सगळे अवघे 2 म्हयन्या भितर सगळें रिजॉल्व करचे अशें आमी विनंती केल्ली आसा 30,000 तुम्ही टाइम किती 2 महिने दिला 2 महिने आमी रिक्वेस्ट केल्या 2 महिन्या भितर करा म्हणून पण इलेक्शना पयलीं तुमकां न्याय मेळटलो इलेक्शना पयलीं हाजो न्याय आमकां मेळोकूच जाय आनी जर इलेक्शना आनी आजय आसा आनी फाल्यां आसा ह्या समाजाचेर आमचेर अन्याय जाता आमी सहन करून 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 आमी थकले आमकां न्याय मेळो जाय जर आमच्या समाजात धनगर बंधुआक जर ऑल गोवा न्याय जर ना मेळ्ळो हेचो फुडलो आमकां विचार करपाची आमचेर सरकारान पाळी दिवची न्हू हे सरकाराक आमचो जबाब आसतलो आनी आमी योग्य वेळार हेचो योग्य विचार करतले फाटीं फुडें पळयचे ना आज पासून आमी सरकारा बरोबर आसा आनी आमचेर अन्याय कित्याक जाता सीएमान आज आमकां बरें उतर दिल्या आनी सीएमाचेर आमी आतां फुडें चल्ल्या आनी तसोच आमच्या समाजाचो लिडर बाबू कवळेकर त्याच्या उतराक आमी मान दिवन आज आणि 2 महिने पर्यंत वाट पळयतलो नाल्यार आमकां फुडलो विचार करूंक विचार करतले आमी जर आमचेर अन्याय जाता जाल्यार आमकां हेचेर कितें तरी विचार करूंक पडटले आमचे विचार करून आमी सर्व संघटना बसून फुडलो निर्णय आमी घेतले आणि ह्या सरकारान हो फुडलो निर्णय घेवपाक आमचेर भाग पाडून दिवचो न्हू ह्या आई काशीच्या धनगर जातीचे उतर आसा पत्रकार भाव आणि तुम्ही आमकां न्याय दितले म्हणून तुमचे कडेन आमी आशा बाळगता